सगळी उबी रावया. प्रियशा भावा बहिणीनो, आयच्या ह्या विसात आमी सोपून गेल्ल्या जॉर्ज फिलोमेनो युसेबियो आब्रेव ह्या आमच्या भावा खातीर भागुया. देवान ताका सासताचो विसव दिवंक ह्या विसान आमी ताचे खातीर भागुया. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं संवसारान यात्रेकारां आनी यात्रेकारां म्हणटच आमची यात्रा सुरू जाता आनी यात्रा आमची सोंपता. हे संवसारी यात्रेत जायते फावटी देवाक मानना तसले आमी केला. हे वेळार दूख धरया, बोगसणे मागुया. हांव पातकी आनी तुमकां म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडार सारून वायट धरून बरें सोडून आमी जायते पातके सगळे देवता आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मोनांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सगळे मरून गेल्ल्या जॉर्ज आब्रेव आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोसान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता, राजवत चलयता सासणाचेच आसना. जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. आपलो काल बुडोवचे आदीं पोरयान सुगुणी मनीस मरत तोर ताका विसव मेळटलो. खूब
मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्यांत मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली. तें एक नोश्ट दिसलें आनी तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण आनी ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोडल्यान तांचीं काळजां थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान ताची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें ओळपण कशी तांकां मानून घेतली. ताचेर पातयतात ती हें सोत समजतली. ताका विस्वाशी ती ताचें सोवें मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुडपां आनी काकलूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला परतून म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकांत व्हांवते जोरींतल्यान तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अंतरेकता. जबाब देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो ताचें दर्शन घेतलो. जबाब देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल. तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुज्या ओडचीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितोलें देवाशी चोडून वेतां. जबाब देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. उद्गार. Survis vurdum Shizove Asu. Zwoła hormoni Jezu Chrysta Cieszu portowan. Jezu Paulo त्यांना लाजाराक समाधीन घाल्यार 4 दीस जाले म्हूण ताका कळयल्लें.
बेतानिया जेरुसल्याक लागींच आसली, सुमार 3 किलोमिटरांची वाट. आनी जायतीं जुदेकारां मार्थाक आनी मारयेक तांच्या भावा पासत पाचारूंक थंय आयिल्लीं. जेजू येता म्हूण आयकून मार्था ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरान बसून रावली. मार्थान जेजूक म्हणलें, सोम्या तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवंत जातलो. मार्थान ताका म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या समयार नव्यान जिवंत जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका परतीपाळ केलो, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जी कोण म्हजेर भावार दवरतात ती मेलीं जाल्यार जिवी आसतली, आनी जी कोण जिवी आसात आनी म्हजेर भावार दवरतात ती सासनाक मरची नात. हो भावात आसा मुं तुका? तिणें ताका म्हणलें, होय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त, देवाचो पूत तो तूंच म्हूण म्हाका भावार्थ आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी संवसारांत सगळीं यात्रेकारां. आनी यात्रेकारां म्हणल्यार यात्रा एक दीस आमची सुरू जाता आनी एक दीस आमची यात्रा सोंपता. मरण यात्रा सोंपयता ती घडी. आमी संवसारांत सगळीं येता आनी आमकां मरण सगल्यांक आसा. केन्ना येतलें तें कोणाक खबर आसना. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज हे शुभ वर्तमान आमकां जेजूच्या इश्टांची खबर मेळटा. मारिया आनी मार्था, तांचो भाव लाजार सोंपलोलो आनी ती दुखी आसली. आनी ती जेजूक पळयतात आनी ताका म्हणटात, मार्था म्हणटा, सायबा तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव जिवो आसतलो आसलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमची खोत असली जाता, आमची शीण असली जाता. सायबा कित्याक म्हणत? मरण कोणाक सजवना. मरण केन्ना येता, कित्याक लागून येता, हो प्रश्न आमच्या मनान सदांच उरता. सायबा काय बरो आसलोलो, कित्याक म्हणून तुवें व्हरूंक जाय आसलो. असले उद्गार आमचे जायते फावटी जातात. पूण आयज जेजू आमकां आपल्याच उतरांतल्यान एक आस्वासन कशें दिता. जेजू म्हणटा, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या भावान दुबाव बीन ह्याच जेजूचेर विस्वास दवरलो आनी ह्याच जेजूचेर विस्वास दवरलो म्हणटच आमकां खात्री आसूंक जाता तो जेजू बरोबर आमचो भावार्थ शिकयता ते भाशेन, जेजू सांगता ते भाशेन ताचे बरोबर तो जिवो आसतलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां भाग्योन पावलुच्या बरोवपान मेळटा. रोमकाराक बरयल्ली चिठीन, जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. आमकां हे भाग्योन पावलुचे चिठीन बरोवपान ताच्या मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, मरण कोणाक चुकोना, पूण आमकां कितें धरूंक जाता तो आमचो भावार्थ. कित्याक जेजूचें आस्वासन आमकां आसा की आमकां हो भावार्थ आसलो जाल्यार आमकां सासणाच्या जिविताची खात्री आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आतां दुख्खांत आसा,
जेजू आमकां बुजवण दिता आनी ही उतरां म्हणटा जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास ठेवता ताका तो सासणीक जिवीत भेटयता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी आमकांच विचार करुया ह्याच जेजूचेर आमचो भावार्थ कितलो आसा जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज ही पुनर्जीवनपणाची खात्री दर एकल्याक जेजू दिता. आमच्या भावाक हें मरण आयलें. मरण एक सोत जे कोणाक सुकोना. क्रिस्ती मोनान हें मानूंक घेवंक आयज शुभ वर्तमान आमकां आपयता. मोगाळ भाव भयणो, आमकां आमचो धर्म शिकयता ते भाशेन मरण फूल स्टॉप न्हय. मरण म्हणटा सगळेंच कोबार न्हय. आमकां सासणाचें जिवीत आसा. मरण एक कोम, ताचे मागीर आनीक जिवीत फुडें उरलां. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मिसान वांटो घेतना जेजूचेर भावार्थ धरूंक आमकां कृपा ह्या मिसान मागुया. मोशा भावा भयणीनो, मोशे तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक पांतसले जाव म्हण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सवेच स्फोर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या कोनवाळ्या बापा, तुझ्या पुत्ता जॉर्ज आब्रेवचे सोडवणी पासत आमी तुका हे बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो ताका दोयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सव्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देणवा आसूया. भुंयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण, ताचे उदेशी देवदूत तुका आपोवन दिपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे बेडून दिरून तरी आमी तुजी स्तुती गायता.
खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोड म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट भरून सुसून वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका देन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुजी. तीच बरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स. नव्यानी सासदीक कोर्राचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good purgo tuya. तुझ्या गुरसारांनी बोलो जीवन मना पूर्वी कौवेनांका सोडली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जितुच्या मरणासाठी पुन्हा जिवंत पडाचो मुक्ती पडी उगडास करता जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार योग आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. जितुची कुडार रगत शेवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पितृमेशेर क्रिस्तालोलेचे पवित्र समेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरीफेर आमच्या कोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साखरा जॉर्ज फिलोमेनो युजेबियो आब्रेव हाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांत लायच्या दिसा तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनः जिवंत जावं. पुनः जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक जे पोरसुलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमच्या समेस्तांची दया कर म्हूण हांव मागता. आकवान मारी देवाची माई सगळी भाग्योन सेजो पोती भाग्यान धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवले ते सगळे भक्तां बरोबर सासण्या सुखान आमकां वाडो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजुसांगाता त्या जेजुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद बेदार बापा सर्वोंदत आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन आनी बाबाटान म्हणुया. आमच्या बाप्पा तुजें नांव पवित्र जावं, तुझ्या राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो गिरायक जाय आमकां दी आनी आमी आमची चूक जाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणे पडून नाका वायटांतली. सर्वेस्परा चोर वायटांतली आमकां निवाड दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदार जेजू क्रिस्ताचे आमी बोरवाशान ओतरेकतात तर आमकां शिवदार काकलुती सोर पातकांतली सुटय सोर आकांतांतली वाठाय. स्तुती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावताचे देश घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकपटान सांबाळ सो जे येता राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक Amen. सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे असो एकामेकाक शांती दियात देवाची शिली संसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा दी शेळयेची जेवणां पयलीं आमी सगळीं सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पुढचे काजरान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रितीवन बापा ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रोगोत आमचे वाटेचे जेवण जावंक तुवें दिलाय. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोल्या आमच्या भावा जॉर्ज आब्र्योक सासणाच्या जेवणान आतां बसय म्हूण आमी मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी सिमित्री लागीं आमी आमच्या भावाक आमचो निमणो रेस्पेद दिवंक येतलो तेन्ना फामिलीन मागला तांकां विश करचें न्हय म्हूण. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाची चाली पोरमोणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशीक कूड सर्वेस्पोर भोगताच्या वर्गान पुनर्जीवनपणांत ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भागिवंताच्या जम्यान मेळो अशें मोन्नाच्या जालांतलो आनी पातकाच्या पांचांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय. बोधयाळ बापा आमच्या भावाचो ओतपो आमी तुजे आधीन कोत्ता. जेजू थाय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाड्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवन जातलो म्हूण थीर बोरवाशान आमी पात येता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक सोबार देणी तुवें बोल्लोय अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ता थाय भोगतांच्या एकपोटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे. तुज्या चाकराक स्वर्गीयशी दारां उगोड आनी आमी ह्या संवसारान अजून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर अशें जेजू सोवे पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जिवू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवदूतांचो वर तुका येवकार करूं आदी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभू.
या जिवितांतलो आपणा सरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याच्या अधीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करो.
आमच्या बाबा पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवणपण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता मरोत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासणांक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सोम्या, आमची दुकां पुसून काड. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकता. तुवें मेल्ल्यांक जिवोन केल्याय, आमच्या बाबाक सासणांक जिवीत दी. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकता. आपले पाप रोडटल्या चोराक तुवें सोर बसायलोय, आमच्या बाबाक तुज्या राजान घे. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकता. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यान ताका एकठांय. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकता. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, ताका तुज्या सोर्गींच्या जेवणाक बसोय. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकता. आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. बावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बोरभाशान आमकां धीर दी. तुझ्या लागीं प्रार्थना आयकता. सगळी आमची मागणी करून कितें भशेन ह्या बाबाच्या गोरच्या बसत आमी मागता. देवाची बुजवण आनी गोठाय तांकां फावो जावंक, तेच बरोबर आमच्या बाबाक हें सासणाचें सूख फावो करूंक आमी मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. व्हडलो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चूक जाल्यार बक्षिता तशें आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां दाणीक घेवं नाका. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मन आसलें. खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यांत एकठांयलोय, तेच परी तुजे काकलुतीन सर्गी देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाबोय. मात गाली काही नाही उडे याची किंवा ऐसे सुडे ना काय हे काय दोन्ही साईडीन काही नाही गाले मात गाले